फ्रिडम फायटरांची भुरगीं जी अनएम्प्लॉय आशिल्ली आनी जांचो लढो हांवें हांगा आझाद मैदानाचेर सुरू केल्लो. वेगवेगळी आंदोलनां जाली, तातूंतल्यान जी आंदोलनां जाली तातूंत जे आमकां MOU सदानंद तानावडे श्री सदानंद तानावडे हांणी हांगा हाडून दिल्ले आनी त्या प्रमाण तांच्यांनी गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी जॉब दिवपाक सुरवात केली. हांव सगळ्यात पयलीं गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे आभार मानता, कारण तांच्यांनी जे सातत्यान फुडाकार घेतलो आनी गोंयची आमची जी फ्रिडम फायटरांची भुरगीं आसा तांकां जॉब दिवपाचे तांच्यांनी सुरवात केली. आयज पर्यंत तांच्यांनी जवळ जवळ 150 वयर स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांक जॉब दिल्ले आसा. 100 काल तांच्यांनी जे प्रेस कॉन्फरन्सान म्हटल्या त्या प्रमाणे 100% अजून जाल्ले ना, दितात आनी चालू आसात, जॉब दिवपाचे चालू आसात. जशें आयजूच तांच्यांनी 22 जाणांक अपॉइंटमेंट लेटरां ही दिल्ली आसा. ताज्या उपरांत गोंयचे माजी मुखेलमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर हांणी जे कार्य करून आसलेले, म्हणजे जी भुरग्यांची जॉब्स इतले वर्सां उरलेली, ताजे फलस्वरूप आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे मुखेलमंत्री हांणी फुडाकार घेवन आयज पर्यंत ज्या भुरग्यांक आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकी भुरग्यांचे जॉबाक लायला, त्या खातीर हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे परत एकदा अभिनंदन करता आनी ताज्या बरोबर तांकां देव बरें करूं. पण हांगा आनी एक विशय आसा. जॉब ताणेंनी दिवपाक सुरवात केले हे C आनी D कॅटेगरीचे आसा, पण A आनी B कॅटेगरीचे हाजे कितें? A आनी B कॅटेगरीचे हाज्यांनी तांच्यांनी कांयच हांगा दखल घेतलेली ना, कांयच तांच्यांनी कालू म्हटलेले ना. ताच्याच बरोबर आयज गोंयचे राज्यपाल मानादीक हिज एक्सलन्सी गव्हर्नर हांगा हाजीर आशिल्ले. GPSC गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन हाज्या तर्फे जे नेमणूक जाता ताचो कांयच उल्लेख केल्लो ना आनी गोवा राज्यपाल कांयच कसलोच फुडाकार घेना हाज्या बाबतीत की GPSCन जे रिक्रुटमेंट आसा A कॅटेगरीचे B कॅटेगरीचे गॅझेटेड ऑफिसर ताजोच कसलोच तांणी हांगा पाठपुरावो केल्लो ना. ताज्याच बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे मुखेलमंत्री हांच्यांनी ताज्या बद्दल कांय सांगलें ना. जशे असेंब्लीक पास जाल्ले आसा, रिझोल्युशन जाल्ले आसा आनी जे ताज्या प्रमाण तांच्यांनी जे रिक्रुटमेंट केला C आनी D कॅटेगरी आनी ताच्या तांच्यांनी कालांतरान ते पर्संटेज वाडयली, भुरग्यांक सगळ्यांक जॉब मेळचे म्हणून आनी आयज जॉब जे मेळ्ळे आसा. पण A आनी B कॅटेगरी हाचे कितें? A गॅझेटेड B गॅझेटेड ऑफिसर हांचे कितें? गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन जे रिक्रुटमेंट करता A गॅझेटेड B गॅझेटेड हातून जे करप्शन चल्लां ताजेर कितें? ताजेर कोण आवाज हे करतलो? म्हजो बापूय स्वातंत्र्य सैनीक श्री मुकुंद मोर्तू शेट, स्वर्गीय मुकुंद मोर्तू शेट ह्या गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर झगडलो. 7 वर्सां बंदखण ताणें भोगली. ताच्याच बरोबर ही जी आमची भुरगीं आतां स्वातंत्र्य सैनिक तांच्या बापायनी तांच्या सगळे फॅमिली मेंबरांनी ज्यांच्यांनी स्वातंत्र्य सैनिका खातीर गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर लढा दिलो, ह्या हितून योगदान दिलें, तांच्या खातीर आनी अजुनूय जॉब दिवपाचे उरलेले आसा. तांचे जीव आतां 32 म्हणटा, तांचेय जॉब जावचे. ताच्याच बरोबर जे आतां थोड्यांची वर्सांव जावन गेली, 58 जाली, थोड्यांची 60 जाली, तांकां जॉबूच दिल्लो ना. पण तांचेय एक वन टायम सेटलमेंट जावचे हेवूय हांव गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागता. Like, subscribe, and get notified.